सो आता ह्या भाशेन रेडी जालें हांव. हे पळय साडी हो पदर एक्चुली आता कामां करूंक जाय म्हणून त्या भाशेन हें केलो. हातीन सिंपलशी कांकणां. ही एक्चुली पंढरपुरांतल्यान म्हाका कांकणां दिली आमचे कजनान, सो तेच घातले. वयर बांदले केस. केस चड हें करूंक ना, कोम करूंक ना, बिकॉज ओले आसतना म्हणटा कोम करूंक जायना न्हू. एंड पदर मातसो चडूच गळ्या कडेन येतकूच न्हू हिजी धार लागलेल्या भशेन जाता, मातसो सकयल घेता न्हू, धार लागलेल्या भशेन जाता ताजी. ओके चलो. सो आतां फुडली कामां करपाक. आयज लक्कीली बऱ्या भशेन सेट जाल्ली आसा साडी, बऱ्या भशेन. नाल्यार एक एक फावटी पदर येयना, मिरयो सारके येयना, आनी ही न्हेसपाकूय बरी दिसता म्हाका. चलो काम करेंगे. आयज एका सारक्या नाजूक आनी वीक टॉपिकाचेर उलोवपाक सोदता हांव. एक्चुली जालें अशें की तुमच्या बरोबर हांव शेअर करूं कितें नाका हेंच म्हाका कळनासलें. बट आतां असो बॉन्ड जाल्लो आसा तुमच्या बरोबर, म्हटल्यार डेली जेन्ना हांव व्हिडियो अपलोड करता, जेन्ना तुमचे कमेंट्स येता, म्हाका तर अशें दिसता की तुमी इन डिटेल म्हाका पळयता, म्हाजें निरीक्षण करता आनी म्हाका कितें सजेस्ट करता, रॉंग थिंग्स रायट थिंग्स सांगीत आसता. बट आतां हो प्रश्न आसा म्हाज्या पर्सनल लायफाचो. खुबशे अशे दीस पळयला हांवें जातून न्हू आमी खूब म्हटल्यार खूब फेसीस अशे डिजास्टर लायक इन्सिडंट्स आमी फेस केल्ले आसा. बट तातूंतल्यान सामोरा सामोर वचोन त्या इन्सिडंटांतल्यान भायर सरपाक तितलीच बळ आनी तितलीच हिम्मत देव तेन्नाच्या तेन्ना दिनासलो. बट स्वताचें काळीज आनी भुरग्याचेर पळोवन जेन्ना आमी स्वताक रेडी करता की ना होय आतां टायम वयतलो आनी हातूंतल्यानूय आमी भायर येतलीं, हेंच चिंतून की आयज जर दीस अशें आसा तर फाल्यां सकाळचोय दीस बरे भशेन येतलो, बरे भशेन उजडटलो, हेच आशेन न्हू आमी फुडें सरत गेलीं. हांव उलयतां तें म्हाज्या घोवाचें आनी म्हाज्या चेड्याचें. अशें आमी खूब म्हटल्यार एक 2-3 वर्सां न्हू सारकींच आमी फूल इतले आमी हेल दीस पळयल्ले आसा न्हू की म्हटल्यार तातूंतल्यान भायर सरपाक आमी खूब प्रयत्न करतालीं. अशें दिसतालें की अशें आमच्या बरोच कित्याक काय म्हणून. बट जाताय अशें की न्हू एक्चुली जेन्ना आमी एक मनशा बरोबर संवाद सादता, जेन्ना आमी एक खंयच्याय एका व्यक्ती बरोबर उलयता, आमचें कितेंय जावं, वायट उलोव बरें उलोव, तें आमच्याच फुड्यान येता परतून. सपोज आमी कोणाक दुखयता जाल्यार तें परतून इन रिटर्न आमकां. दाळीन न्हू हांवें टमाट, देन लसूण, शांगो घातल्या आनी हें घातलां, मिरसांग घातली. सो दाळ बऱ्यापैकी शिजोन येयल्ली आसा. एंड हे वाटेन म्हाजो शीतूय जाल्लो आसा हांगा. आवय गरम आसा. शीत जालो. शीताची गॅस न्हू हांवें ऑनूच दवरली आनी न्हांवपाक गेल्लें. मागीर चेड्याक सांगलें की गॅस बंद कर. हे पळय आतां पळयता हांव तुमच्या बरोबर उलयता सारकें केलां तेणें. एंड न्हू आयज बटाट फ्राय करतलें हांव. तोंडाक मातशें कितें तरी जायच न्हू आमकां. सो बटाट हे पळय उदकान अशें दवरले सो दॅट मागीर न्हू काळें पडोंक जायना म्हणून. ओके. सो बटाट फ्राय करूंक जाय. आनी ह्या वाटेन हांवें कांतून बीन दवरलेलें आसा. हेतून हांव घालतलें जिरें आनी वाडटलें, मागीर फोडणेक मारतलें करपील घालून. सांसवां ना म्हाज्या फुड्यान, सांसवां काबार जाली. आयज सपोज आमी इफ बाय चान्स जेवी मार्टान ना, बट म्हाका आयजचा न्हू बागायतदारान ट्राय करूंक जाय, बिकॉज जेवी मार्टान म्हाजें बील चडूच वाडटा. ओके. असो म्हाजो एक्सपिरियन्स 2 म्हयने जाले. आमी तशे प्रॉडक्ट घेता आसतले. हांवें घोवाक सांगलें की तुमी भितर येवं नाका, हांव जाय कितें नाका तें सगळें घेतलें. एंड म्हाका जाता तितलो बजेट म्हाका जो मंथली राशन आसा तें कमी करपाचें आसा. सो आतां जेवण करता आनी मेळटा मागीर तुमकां. ओके. सॉरी, कंटिन्यू वीथ दी प्रिवियस टॉपीक. मदींच तुमकां एक ब्रीफ डिस्कशन दिलो की घरान हांवें आयज कितें कितें प्रिपॅरेशन केली ती. बट कमिंग टू द सेम टॉपीक इज सपोज एक मनशाच्या मायंडान तूं नेगेटिविटी भरत आसा, मागीर तो मनीस उसळटा आनी तो मनीस रियॅक्टूय करता. तो मनीस फक्त एक बाजू पळोवन उलयता आनी जेन्ना तो मनीस खंयच्याय व्यक्ती बर झगडोंक वयता ऑर तांच्या बर लायक कितेंय अशें लायक तूं मेमे जाता न्हू, त्या भशेन जातकूच मागीर कितें जाता, फुडलो मनीस दुखावलो गेल्यार सपोज तेजी मिस्टेकूय ना आनी तो दुखावलो गेल्यार न्हू जाल्यार तें आमकांच मागीर भारी पडटा. आमकांच आमच्या भुरग्यांचेर आमकां बीन त्रास जायत आसता आनी मागीर जे आमी दीस पळयता न्हू डॅट वर रियली हेल. आनी अशेंच बाबतींत अशें कितें आमच्या बरोबर जाल्लें आसा. एंड आय हॅव गॉन थ्रू मेनी लॉट्स ऑफ थिंग्स. आनी हे टॉपिकान जाता अशें की लोक जे सगळे आसता न्हू ते सगळेच सारके नासता. थोडेशे लोक भरपूरशे जज करता. इवन दो तांची मिस्टेक आसतना देखून न्हू तो मनीस की तेणें अशें कित्याक केलें, तेणें अशें रियॅक्ट कित्याक करूंक जाय आसलें, अशें क्वेश्चन मार्क
फुडल्यांतल्यान विचारता, बट तांकांय खबर आसता की हातून खंय ना खंय आपलो दोश आसा आनी आपुणूच त्या मनशाक उचकायलो सारकें ते झगडी करपाक नाजाल्यार वाद घालपाक बीन. बट तेन्ना न्हू त्या मनशाक एक म्हणटा रिलॅक्सेशन आसता की हेंच म्हाका जाय आसलें आनी तशेंच जालें. बट हातून फूल वाट लागता एक स्मॉल फॅमिलीची, एक बारीकशा कुटुंबाची. आनी अशें न्हू म्हाज्याच बाबतींत न्हू तर खुबशे जाणांच्या बाबतींत जाता. बिकॉज मनशांका न्हू लायक परकोंक कळना स्टार्टींग आनी जेन्ना मनशांक कळटा की ना हांव खंय तरी चुकलो, म्हाजी खंय तरी चूक जाली आनी अशें हांवें करूंक नाका आसलें, त्या म्हणसर न्हू सगळें सारकें तेन्ना सगळें म्हटल्यार सगळें सोंसून आनी ती शक्ती काबार जावन मागीर तें सगळें सुचोन येता की ना हें हांवें जें डिसिजन घेतलेलें आनी हें जें हांवें रियॅक्ट केल्लें तें रॉंग आसलें म्हणून. सो म्हाका तर आतां अशें पर्सनली दिसता की आतां न्हू म्हाका कोणाच्याच हितून कसल्याच हितून इनवॉल्व जावपाचें ना. हांव पयलीं जायनासलें, बट पयलीं न्हू सहनशक्ती खूब आसताली. बट आतां ज्या भाशेन सगळ्यांचे चेहरे कळपाक येयले आनी सगळ्यांची तोंडां दिसलीं, सगळ्यांचे गेम चेंजर्स, तेंचे प्लॅन सगळे कळोन येवपाक लागले. मनशां कळोन येवपाक लागले की ह्या भाशेन आसा हीं मनशां एक्चुली दाखोवपाचें एक आनी करपाचें वेगळेंच. सो जेन्ना मनशां परकोंक लागले न्हू तेन्ना आतां हांव 1 आनी 4 पावलां न्हू तर 10 पावलां पयस रावता. बिकॉज आय एम जस्ट फोकसींग ऑन माय जॉब, ऑन माय करियर, म्हटल्यार म्हाज्या फॅमिलीचेर एंड ऑन माय होम. आनी फक्त म्हाज्या संवसारान इतलें बिजी म्हाका रावपाचें आसा की ही जी मनशां आसा न्हू तेंच्या कडल्यान जाता तितलें म्हाका पयस रावपाचें. तुमी गेम खेळटा, गेम खेळा, तुमकां कितें करपाचें आसा तें करा, बट पयस रावन. हांव सगळें देवाचेर सोडटा. ताका सपोज म्हाजें बरें करपाचें आसा, म्हाज्या फॅमिलीचें बरें करपाचें आसा जाल्यार ताका करूं दी. इफ सपोज ना जाल्यार आमचें कर्म आनी आमचें भाग्य म्हणटलें हांव. व्हडलें चड वर्साचो काय म्हाजो अजून संवसार ना. लग्नाक म्हाज्या 8 वर्सांच जालीं. बट हे 8 वर्सान न्हू मनशां परकोंक कळ्ळें तेंच म्हाका एक व्हडली लायक लेसन टायप म्हाका शिकपाक मेळ्ळें. आनी आतां जें कितें फुडें जावपाचें आसा न्हू तें देवार सोडलेलें आसा. आनी कांय ना, जस्ट एक कितें शेअर करपाचें आसलें म्हणून तुमच्या बरोबर शेअर केलें. नथींग पर्सनल, बट येस आय थॉट आय शूड शेअर विथ तू येता देवळान पाया पडोंक वयता. येना तू? हांव वचत रोखडें येता तर. हां, तो खंय रातचो वयता आपल्या डॅडावर. बरें जालें, हांव बेगीन वचोन येतलें. सो म्हाजें जेवण जालें. कापां जस्ट आतां टर्न केली. कापां शिजता म्हणसर कितें करूं, कामां भूक लागली. राव, जेवण जाल्लें आसा, कापां भाजता. राव, 12 जालीं आनी भूक लागली ताका. मशिनान एक वॉश घातलेलें आसा हांवें कपडे आनी घोवाचे कपडे न्हू कपडे दिसता सगळे बरे पळय. हे वॉश करूंक जाय हातीन. आतां तें केन्ना करूं म्हाजो मूडूच ना आतां सद्याक, बट करूंक जाय. बिकॉज जिन्स आसा, जिन्स न्हू फूल हितून बरी जायना ती वॉशिंग मशिनान. सो हातीन धुवपाक जाय म्हाका. हे कॉलरीची बीन घाण आसता ती वॉशिंग मशिनान वचत ना. सो सगळें मागीर साडी बीन सोडून जातकूच घोवाचे कपडे धुता. ओके, सो अशें आयज साडयेर हांवें साडी घालूनच वयतलें देवळान आनी मागीर येवन सोडटलें. पाणयान हात घातलो, साबण घातलो, नेल पॉलिशूय चेंज करूंक जाय. वयता ती कामां कितली पडटा घरान. दिसता आमकां अशें तें घरान कांयच कामां नासता म्हणून. पुसलें बीन आयज, झाडलें, सान मारली, बरी सान मारली, पुसलें बीन. एंड स्टेरकेस आमच्या बिल्डिंगेचे न्हू सॅटर्डे हांव धुतात. बिकॉज खबर ना, म्हाज्या मनान येता, हांव म्हाज्या मनान धुता. एंड खुबशीं कामां आसली घरांतली ती गेली. फक्त कपडे आतां दोळ्या फुड्यान दिसताय पळय. हांगा बसले तरी दोळ्या फुड्यान कपडेच दिसता. बट तें करतलें हांव. आनी आयज सांजचो कितें प्लॅन आसा तो पळोवया. जाल्यार बरो आसा. बिकॉज घरान खावपाक बिस्कीट देखून जायता आसतना म्हाका कितें तरी सांजच्या टायमार बिस्कीट बीन असलें कितें हाडूंक जाय. सकयल काम चालू आसा म्हणून आवाज येता. एंड वयता आतां कापां बीन बरे भशेन फ्राय करून. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. अजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता, सबस्क्रायब करा तुमी. एंड अशेच बरे बरे विडियोज हांव तुमच्या फुड्यान घेवन येतलें. हांव ट्राय करतलें म्हाज्या कडल्यान जाता तितलें. म्हाजें न्हू मातशें इमोशनल, मातशें फनी अशे विडियो आसतातूच. सो ओके,
आनी कितें उलोवं कांय ना. सो बाय, सी ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.